गेली 16 वर्सां देवकी कृष्ण वारकरी मंडळ माशेल हांगच्यान ही वारी गेल्या 16 वर्सां चालू आसा आनी हांव आसतना ती सुरू जाल्ली आनी आमच्या सगळ्याच्या सहकार्यान पंचायतीचे सुद्दां ती फुडें वताली आनी ती फुडें वचत आसा. म्हाका दिसता ह्या वारीच्या निमित्तान ह्या वाठारांत एक व्हडलो उत्साह निर्माण जाता आनी जे पांयाची वारी करता 20-22 दीस तांकां एक खंयची तरी दैवी शक्ती तेंच्या आंगात आसता म्हणून ती इतली मोठी वारी करूं शकता आनी देवकी कृष्णाचे आनी विठोबाचे तांकां सदांच आशिर्वाद आसता आनी त्या खातीर ही वारी सदांच फुडें वता. हांव ह्या वारीच्या सगळ्या वारकऱ्यांक तेंच्या कुटुंबाक शुभेच्छा दिता. म्हजें सहकार्य ह्या वारीक गेले 16 वर्सां आसा आनी फुडें आसतलें आनी त्या खातीर ज्यो आनी फुडें आनीकूय वारी तयार जाल्या तांकांय बी शुभेच्छा दिता. सगळ्यांनी एकजुटीत एक रावन ह्या विठ्ठलाची सेवा आपल्या मनपसून करची अशी इच्छा व्यक्त करता. वारकरी मंडळ माशेल त्याचा हांव अध्यक्ष आसा आनी ही वारी 16 वर्सां जाली आमी हांगासरल्यान स्टार्ट केली आनी तेन्ना आमी पयलीच खेप 21 जाण गेल्ले. आतां आमचे 30 लोक आसा आनी ही वारी अशीच आमी कित्या खातीर गेली की ह्या लोकांक विठोबाचें दर्शन मेळचें म्हणून आमी ही वारी केली. गेल्या फावट आमी हांगासर आमी घरा कडल्यान हे घेतलेली बस घेवन हांगासरल्या जाणट्यांक सगळ्यांक व्हरून थंय विठोबाचें दर्शन दिल्लें आसा. फुडें आमी तशेंच करतले अशें सांगून वारकरी तांकां प्रयत्न करता पंढरपूर वचपाक. पंढरपूरची वारी आषाढी वारी आणि कार्तिकी वारी महाराष्ट्रांतल्यान जायत्यो वारी पंढरपुराक वता पण ताच्या बरोबर गोंयच्यो कितल्योश्योच वारी पंढरपुराक वता. सादारण 300 ते 400 किलोमीटर गोंयचे डिस्टन्स आणि हे सगळे वारकरी हे डिस्टन्स 300 ते 400 किलोमीटर पाणी चलत वता. अशें म्हळें वता की पंढरपूरची वारी केवळ देवळां करीत. हाच्या फाटल्यान कारण म्हळ्यार कांय संतांनी सांगितलें आसा की जेन्ना तुमी वारीक वता तेन्ना संसाराचो जो मोह आसा तो कडेक दवरात आनी विठ्ठल भक्ती लीन जावन ह्या विठ्ठलाची वारी करा. ह्या वारीन विठ्ठल अशें म्हळें वता की हे वारकऱ्या बरोबर जे विठ्ठल आमचे मंडळी आसा ते तांच्या बरोबर वास करता. तांच्या बरोबर सातत्यान ते वारकऱ्या बरोबर आसता. तर अशा प्रकारची माशेलांतल्यानय आज वारी आज पंढरपुराक वचपाक भायर सरली. संजय नार्वेकर हाच्या नेतृत्वान सादारण 31 लोकांचे एक ग्रूप वारकरी आज फार्मारस मार्गे रोडा मार्गे ते आज पंढरपुराक प्रयाण केला. तर ही जी वारी आसा तांची 16 वर्सां जाली ती सातत्यान करीत आसा आनी सातत्यान तांच्या बरोबर लोकूय वता. कारण ही वारी तितली सहज सोंपी न्ही. कंटिन्युअस चलप ताका तातूंत पावस वारो हे सगळे फेस करीत आमकां वचचें पडटा. त्याच बरोबर न्हिदपाची करपाची जी सोय आसा ती आमकां हालींच्या भशेन मेळना. थंय मेळटा थंय तांकां न्हिदप करप जेवण हें सगळें करचें पडटा आनी हें सगळें करता आसतना तांकां मातसो त्रास जाता. तांकां त्रास दिवना कारण ते विठ्ठल भक्ती लीन जाल्ले आसा. विठ्ठलाचो गजर करीत विठ्ठल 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 करीत ते आज भायर सरिल्ले आसा आनी सादारण ते 15 ते 13 दिसांनी पंढरपुराक पाविल्ले आसा. ताचे मदीं प्रत्येक कडेन आसा आनी कांय कडेन तांकां कांय लोक जे आसा विठ्ठल भक्त आसा तांकां जेवण दिता. तर हे स्वता हे जेवता पण ताका म्हाका ते बरो संबंध दवरून त्या वारीक दिसाक किमान 15 ते 20 किलोमीटर चलत आसतात आनी हे डिस्टन्स 13 ते 15 आषाढी एकादशी पयलीं 2 दीस ते पंढरपुराक पावता. सगळे जाण विठ्ठलाचें दर्शन घेतात आनी एकादशी दिसा सांजचे ते मागीर हांगा दुसरे दिसा माशेलांत चिखल कालो जाता.
सहभागी करतात 3 किंवा